Like, subscribe, and get notified. राजभास कायदो जायत पासून आज मेरेन आमचे दोन फायदे जाल्ले आसात आनी दोनूय महत्वाचे आसात. पयलो फायदो जालो तो आमकां स्टेटहूड मेळ्ळें, घटक राज्य मेळ्ळें. आतां कोणूय म्हणटलो राजभास कायद्याक आनी घटक राज्याक संबंध कितें आसा काय म्हणून. खूब लागींचो संबंध आसा. ओपिनियन पोलांत आमी मर्जर नाका म्हणून सांगलें आनी आमची आयडेंटिटी आमी सांबाळटले म्हणून सांगलें. पूण ही कसली आयडेंटिटी ती सांगली ना, सांगपाक स्कोप नाशिल्लो. दुसरें, त्या वेळार कोंकणी ही भास काय बोली हो वाद चालू आशिल्लो आनी खंयच्याच ऑथॉरिटीन ताजेर आपलें मत दिवंक नाशिल्लें. म्हणून ताका लागून तो प्रस्न अनडिसायडेड आशिल्लो. ह्या कारणा खातीर स्टेटहूड मागल्यारय तें आमकां मेळप कठीण आशिल्लें. खरें म्हणत जाल्यार ओपिनियन पोलांत डॉक्टर जॅक सिकेरा हांणी तिसरो ऑल्टरनेटीव म्हणून घटक राज्य दवरचें अशें मागिल्लें, पूण सेंट्रल गव्हर्मेंटान तें मान्य केलें ना. म्हणटकच ओपिनियन पोल जावन गेलो. आमी मर्जर रिजेक्ट केलें म्हणून विधानसभा उरली संघ प्रदेशाची. ही विधानसभा उरली म्हणून राजभास कायदो आमकां लोकांक सरकारा कडल्यान करून घेवचो पडलो. सरकारान तो आपूण जावन केलो ना. लोकांनी वर्सभर आंदोलन करून सरकाराचेर दबाव हाडून तो करून घेतलो आनी तो घेतलो. तातूंतल्यान आमची कल्चरल आयडेंटिटी क्लियर जाली. आमी कोण तर आमी कोंकणी भास उलोवपी लोक. म्हणटकच आमच्या देशांत 1956 वर्सा 1956 वर्सा एक कायदो केल्लो आसा, स्टेट्स रिऑर्गनायझेशन एक्ट. ताच्या आदी स्टेट्स नाशिल्ल्यो. ब्रिटिशांनी एडमिनिस्ट्रेटीव झोन्स केल्ली आनी आमची ही राज्य करतना कायद्यान सांगलें की ती भाशेच्या आदाराचेर करची म्हणून. आनी देखून मराठीचें महाराष्ट्र जालें, गुजरातीचें गुजरात जालें, कन्नडाचें कर्नाटक जालें. ह्या भशेन भाशांचेर आदारिल्लीं राज्य जालीं. देखून राजभास खंयची हाका म्हत्व आयलें. आनीक आमी राजभास कोंकणी केल्ल्यान हें खूब म्हत्वाचें. कोंकणी करूंक नाशिल्ली जाल्यार कितें जातलें आशिल्लें तें सांगूंक जायना. आमी कोंकणी राजभास केल्ल्यान आमची कल्चरल आयडेंटिटी कोंकणी हें आमच्या देशाक सांगलें आनी संवसाराकूय सांगलें. आनीक एक गजाल मदीं घडली, ताजे वयल्यान कळटा कशें कनेक्शन आसता तें. प्रचार चलता आसतना प्रधानमंत्री राजीव गांधी तेन्नाचे हांगा पाविल्ले गोंयांत. मिडियांतल्या एका मनशान तांकां प्रश्न विचारलो की हांगा मागणी जाता की स्टेटहूड जाय म्हणून, आंदोलन जाता, तुमचे केंद्र सरकाराचे हाजेर म्हणणें कितें. ताणें सांगलें, तुमचो भाशेचो प्रश्न पयलीं सोडयात, मागीर आमी रोखडोच घटक राज्याचो विचार करतात म्हणून. हें कनेक्शन. कारण भाशांचेर राज्यां आदारिल्लीं आसा आनी देखून आमी कोंकणी राजभास म्हणून सांगलें की कोंकणी राज्य आमकां फावो जालें आनी रोखडेंच 4 म्हयन्यां भितर घटक राज्याचें उद्घाटन जालें आनी आमचें राज्य हें आमच्या देशांतलें पयलें कोंकणी राज्य जावंक पावलें. हो एक मोठो फायदो. दुसरो फायदो जालो रिक्रुटमेंट रूल करूंक मेळ्ळो. कॉन्स्टिट्युशनाच्या आर्टिकल 309 सकल केंद्राक आनी राज्य सरकाराक अधिकार दिल्लो आसा रिक्रुटमेंट रुल्स फॉर्म करपाक आनी प्रमोशनाचे रुल्स थारावपाक. 1994 ते 1998 1994 to 1998 ह्या काळांत लुईझिन फालेरो आमचे आदले मुख्यमंत्री हे उद्देग मंत्री आशिल्ले, इंडस्ट्रीज मिनिस्टर. तांणी हो रिक्रुटमेंट रूल करून घेतले गोंयच्यो सरकारी नोकऱ्यो गोंयकारांक मेळच्यो म्हणून. कारण ताजे आदी सगळें उक्तें आशिल्लें, कोणाकय ती दिवं येताली, सरकाराचेर कसलीच आडखळ नाशिल्ली. म्हणटच त्या रुला प्रमाणे कितें थारायलें की राजभासची नॉलेज एसेन्शियल आनी
डोमिसायल गोंयांत अमकीं वर्सां रावंक जाय. मराठीचें सांगलां थंय, पूण तें मराठी डिझायरेबल म्हळ्यार म्हणजे जायच अशी ना, आसल्यार बरी, खंयची भास जाणूं जाल्यार बरीच न्ही. पूण राजभास कोंकणी आशिल्ल्यान तिजी नॉलेज एसेन्शियल. आतां हांगा हे भाशे खातीर करूंक ना. हे गोंय सरकारांतली नोकरी गोंयच्या तरणाट्याक मेळची म्हणून हो राजभाशेचो उपेग केल्लो आसा. इन्स्ट्रुमेंट म्हणून हे दोन इन्स्ट्रुमेंट, एक भास राजभास आनी एक डोमिसायल. हो राजभास कायद्याचो दुसरो आमकां जाला तो फायदो. पूण राजभास कायद्याचो जो खरो हावेस आसा तो अजून फावो तसो फुडें वचूंक ना. थंय सगळे सरकारांनी आळसाय केल्या. मोठी वायट घडली ती पयली 20-22 वर्सांनी. कायद्याक हातूच लायलो ना. कायदो केलो आनी तो आरमारींत बंद करून दवरलो. त्या कायद्याचेर कसलीच कारवाय जाली ना, कसलेंच इम्प्लिमेंटेशन जालें ना. 2009 वर्सा म्हणजे सुमार 15 वर्सां फाटीं मातशी सुरवात जाली आनी थोडेशें काम जालां. पूण आजून जायतें काम उरलां. त्या खातीर टर्मिनॉलॉजीस करूंक जाय. त्या खातीर सगळ्या सरकारी जे नोकर आसात तांकां राजभाशेचें गिन्यान दिवंक जाय आनी नोटिफिकेशन्स काडपाक, हेर सगळें तयार करपाक उतरावळ तयार करूंक जाय. हें काम जर तेन्ना सुरू जाल्लें आज मेरेन घडये पूर्ण जातलें आशिल्लें आनी प्रशासनांत कोंकणी वतली आशिल्ली, एडमिनिस्ट्रेशनांत. ती आजून वचूंक पावंक ना. इतलेंच न्हय, सरकारान 6 नोटिफिकेशनां काडल्यात ह्या कायद्या सकल. तो कायदो तसो नोटिफिकेशन काडून हळू फुडें वचपाचो, एका रातयांत लागू करूंक जायना. तें नोटिफिकेशन काडटकच सरकारी डिपार्टमेंटान पाळो दिवंक जाय ताका. सरकारी डिपार्टमेंट दिनात, परवाच करनात आनी सरकारूय कांय करना. म्हळ्यार हाजो अर्थ हाज्या राजभास कायद्याच्या इम्प्लिमेंटेशनाच्या संबंदान सरकार सिरियस ना आनी ताका लागून तें इम्प्लिमेंटेशन सारकें जायना. आतां परत एक प्रश्न कोणाच्यानय विचारूंक येता, जाय कित्याक तें इम्प्लिमेंटेशन? राजभास कायद्याचें काम जालें ना. राजभास कायद्याचो मूळ हावेस हो आमचें एडमिनिस्ट्रेशन राजभाशेंतल्यान चलचें. कित्याक राजभास खंयची करतात? लोकांची भास ती राजभास करतात. आमचें लोकशायेंतलें सरकार लोक चलयतात, लोकां खातीर चलता आनी लोकां पासत चलता. म्हणजे लोकां कडल्यान चलता, लोकां पासत चलता आनी लोकांचें सरकार म्हणजे त्या लोक भाशेंतल्यान चलोवंक जाय. म्हणजे सगळ्यांक सोंपेपण जातलें आपले भाशेंतल्यान म्हणटकच. आज आमी एक परकी परदेशी भाशेंतल्यान आमचे राजकारबार चलयतात. स्वातंत्र्य कित्याक घेतलां? स्वातंत्र्य म्हणटा तें अशें वगडावपाचें न्हय. तूं स्वतंत्र जातलो जाल्यार तुज्या पांयार उबो आसूंक जाय. देखून तुजी भास आसा ती वापर आनी ती प्रशासन एडमिनिस्ट्रेशनांत वापरूंक जाय. हो राजभाशेचो खरो हावेस. तो फुडें वचपाची गरज आसा आनी तो बेगीन फुडें वचपाची गरज आसा. आतां कित्याक लागीं आमी 38 वर्सां वगडायना. 22 पयलींची तर सामकीच वगडायना, कांयच करनासतना. आनी मागीरूय जें कितें काम जालां तें खूब कांसवाचे गतीन जालां. कांसव चलता तसो. तशें उपेग ना. राजभास कायद्याक जर मान दितले आनी राजभाशेचो जर मान राखतले जाल्यार जाता तितले बेगीन ही कामां करून राजभाशेचो उपेग हो एडमिनिस्ट्रेशनाक करूंक जाय. हें राजभाशे कायद्याचें काम उरलां.